नमस्कार सगळ्या भाविकांक नमस्कार. हांव आतां नवीन अध्यक्ष म्हणून दिनानाथ गांवकर तुमच्या मुखार सगळ्यांक आवाहन करता की अंदूची जात्रा वैशाख शुद्ध पंचमी 2 मे 2025 ह्या दिसा आयिल्ली आहा. हांव भाविकांक श्रद्धाळूंक सगळ्या धोरणांक आमचें आवाहन करता की ती बरे भशेन जावपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी सगळे प्रयत्न करचे आनी सहकार्य करचे कमिटीन. सांगपाचें म्हटल्यार कितें, आज आमची जी जात्रा आसा न्ही वैशाख शुद्ध पंचमी 2 मे 2025 रोजी आयिल्ली आसा. 2 मे 2025 ते 6 मे 2025 पर्यंत 5 दिसाची जात्रा आसा. वर्ष पद्दती प्रमाणे आमची तयारी आसा पळय न्ही ती आमी सामकी मन लावन एक झोकून दिवन करता आनी सगळे आमचे ग्रामस्थ गांवकार आमचे सेवेकरी हे आमकां पूर्ण सहकार्य करतात. त्या शिवाय सरकारी यंत्रणा आसा पळय न्हू, मुख्यत्वे करून पोलीस डिपार्टमेंट, फायर ब्रिगेड, हेल्थ हेंच्यांनी सगळे तरेचे सहकार्य केलां आनी आज आमी त्याच प्रमाणे आतां ह्या कामाक लागलेले आसा. आमी प्रोविजन केल्लें आसा. फायर ब्रिगेड ती 700, हेल्थाचे एम्बुलन्स आसतले, दोन्ही हांगासर आसतली आमच्या देवळा कडेन, त्याच प्रमाणे होमखंडा कडेन आसतली, फायर ब्रिगेड तशीच आसतली आनी त्या शिवाय पोलीस फोर्स आसा न्ही तो आमी रिक्वेस्ट केला आमचे माननीय DYSP दळवी हांकां की तेंच्यांनी पोलीस फोर्स वाडोवपाचो. कित्याक की गर्दी जाता, झुंडी जाता, गेल्या वर्सा काही तरी गोष्टी घडल्यो अश्यो म्हणून त्या खातीर आमकां एक मातशें लक्ष दिवचें पडलें आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की जास्तीत जास्त पोलीस फोर्स दिवन ही जात्रा सक्सेसफूल जावपाक तुमचो सहभाग तुमी चलचो. कित्याक तेंचो खरेंच मोठो सहभाग आसता पोलीस डिपार्टमेंटाचो आनी फायर ब्रिगेड आनी हेल्थ. त्या शिवाय आमी प्रायवेट सेक्युरिटी हाडटा ते आमी मॅनेज केले आसा. खंयसर तांकां इन्स्टॉल करचे ते आनी त्या प्रमाणे ही जात्रा म्हाका दिसता बरे तरेन जातली. कित्याक सगळ्यांचे देवीचेर श्रद्धा आसा, लोक श्रद्धाळू आसा. धोंडांनी हितून ही जात्रा धोंडाची असल्या कारणान धोंडांनी हितून चड भाग घेवपाक जाय. पुणून हे धोंडांनी आपल्या देव कार्य केलेच म्हणून जायना. तेंच्यांनी बाकीच्या भाविकांक आसा, श्रद्धाळूंक आसा पळय न्हू, तेंकांय कशे भशेन सोडचे आमकां कमिटी करून तेंच्यांनी हांगासर आमकां सहकार्य करचें, पोलीस डिपार्टमेंटाक सहकार्य करचें आनी ही जात्रा एकमेव द्वितीय अशी जावची अशें हांव सगळ्यांक आवाहन करता. आमी मॅनेजमेंट आसा पळय, मॅनेजमेंट आसा न्हू, वर्ष पद्दती प्रमाणे जें कितें करपाक जाय तितून आमी लक्ष घातलेलें आसा आनी आमचे प्रयत्न आसा प्रत्येक कडेन प्रत्येक जाग्यार हेंचे कोणाक खंयसर हें करचें मॅनेज करपाचें न्ही. त्या शिवाय आमी मोबायल टॉयलेट्स हाडलेले आसा, हाडटले आनी सगळ्यांक मॅनेजमेंटान सगळ्यांक सांगलेलें आसा की तुमी आमकां सहकार्य करात. त्या शिवाय होमखाणाचें लांकडां आसा पळय न्हू, ती होमखाणाचीं लांकडां आमी पेपराचेर न्यूजपेपराचेर जाहिरात दिल्ली कोणी हाडच्यो न्हू म्हणून. कित्याक की ती जी लांकडां हाडटा न्हू ती आमकां माल पडटा. हांगासर ती लांकडां हाडटा ती उस्केची, जिण्याची, तांदुड्याची आसता. तो गोबर जाल्ल्या कारणान झाडांक मागीर त्रास जाता. म्हणून आमी आवाहन केलें लोकांक, तें आव्हान तेंच्यांनी आमचें मानून घेवचें. हांव अशी तांकां प्रार्थना करता त्या लोकांक की हांगासर ती बरें आसा न्ही होमखाणाक ते हाडच्यो न्हू. ही आमकां पेपराचेर आयिल्ले कित्याक ते खूब कमिटीक त्रास जाता. कित्याक रातचे मागीर काडचे पडटा ती आमी लांकडां होमखाणाक वापरना. आमचें होमखाण आसा पळय न्हू, कावळे रानांसून जी आमी लांकडां हाडटा आज पासून पुरातन काला पासून आमी तेच हाडटा. जाणटे आमचे हाडीत आयले पुर्तुगीज कालावधीनूय तेच थंयसर हाडले. आतांय ते कंटिन्यू आसा. कस्टोडियन प्रॉपर्टी आसा वेगवेगळे मये कावळे रान थंयसून आमी लांकडां हाडटा. आनी त्या खातीर कितें आहा की जें कितें मॅनेजमेंट आमी प्रयत्न करपाक जाय आवश्यक आसा ते आमी पुरो प्रयत्न करता. कितें आमकां सगळे मिडियाची साथ मेळची, लोकांची साथ मेळची, श्रद्धाळूंची साथ मेळची, जणांची साथ मेळची आनी त्या शिवाय वेवसाय येता पळय हांगासर वेव्हार करपाक, धंदो करपाक तेंच्यांनी आमकां साथ दिवची. कित्याक ते अचानक दुकानां हाडटा, रस्त्यार घालता, एनकरेजमेंट करता, मागीर ते त्रास जाता. देव जेन्ना वयता आनी हांगासर देवळांतून चेरा भायर वयता आनी सांजचे कळस येता तेन्ना ते रस्त्यार ह्या कारणान खूब ऑब्स्ट्रक्शन जाता. ते तेंच्यांनी करच्यो न्हू. हांव आमचे मॅनेजींग कमिटीचे हांव कितें म्हणटा की आमी जे वेवस्था केल्या वडा कडेन, होमखंडा कडेन, देवस्थानचे प्रॉपर्टी आमी ते जाता तितके अवॉयड केला की अशी गर्दी जावच्यो न्हू, एनकरेजमेंट कोणाक करच्यो न्हू अशें आमी तांकां म्हणजे जाता तितके आमी प्रयत्न केले आसा. आनी आसा पळय तो आमचो आंकडो वाडत आसा. 650-700 जण जाता. हें हांव अनुभवता केन्ना 1989 पासून. हांव पयलीं 1989 कमिटीन आसलो तेन्ना पासून म्हाका अनुभव जाता की वर्सान वर्स 500-600-700 अशें दोन जाता वाडटा प्रत्येक वर्सा. हो आंकडो कमी 500 सकयल केन्नाच वचना, वाडत आसा. म्हणजे अंदाज करा जाता 30-35 वर्सां 600 जालो 18,000 वयर जावन जालो. म्हणजे जवळ जवळ लाखाच्या घरान धोरण आसा.
काही धोंड रजिस्टर करिना तेंचे आमकां रिकॉर्ड मेळना. जे रजिस्टर करता पळय तांचो आंकडो मेळटा. असो आंकडो 650 ते 700 पर्यंत जाता वर्साक. आमचे माननीय मुख्यमंत्री देवीचे परम भक्त, त्यांची खूप श्रद्धा आहा देवीचेर. ते हांगासर येताय मदीं केन्ना दर्शनाक येता. तांकां दिसलें आसतलें कितें शिरगांव बद्दल अपार प्रेम आसल्या कारणान, देवीच्या बद्दल श्रद्धा आसल्या कारणान शिरगांव लयराईचो जत्रोत्सव हो स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून. आमकां काय हितूनचें कल्पना ना. आनी माझी कमिटी आसली पळय तांकां कोणी कल्पना दिल्ली ना. म्हणटकूच आनी कित्याक तशें आमी माझी कमिटीक विचारलें तुमकां कधी करून सरकारान कल्पना दिल्ली अशी काय तुमचे कडेन एक प्रपोजल आयिल्लें, तर कमिटीन सांगलें कितें की आमकां तशें कांयच प्रपोजल ना. आनी आमी फक्त आमी ते सांगता म्हणून प्रेस कॉन्फरन्साक लावले. पूण तांचो कांय रोल नासल्या कारणान मागीर आमी कितें केलें की आमकां हितूनचें कितें एक्झॅक्टली कितें तें आमकां कळपाक जाय न्ही. कित्याक हें देवस्थान आसा कुमदाचें जोडलेलें एक माजनिया देवस्थान, पब्लीक देवस्थान न्ही. माजनिया देवस्थान माजूनच फक्त हांगासर फोन एंड शॉप गावता. म्हणटकच आमी डायरेक्टर आर्ट्स एंड कल्चराक ह्या संदर्भात विचारपूस करपा खातीर तेणी आमकां बरें कोऑपरेशन दिलें. माननीय वेद बाब आसतले आनी तेजे बाकीचे सबऑर्डिनेट ऑफिसर, डेप्युटी डायरेक्टर आनी कोण कोण आसले तेंच्यांनी सगळें आमकां डिटेल सांगलें की ह्या कितें आसलें. स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणजे कितें की ते सरकारी यंत्रणा आसा पळय ते कमिटीचेर आसतली, इन्क्लुडींग मुख्यमंत्री आनी बाकीचे कोण सोशल एक्टिविस्ट कोण आहा तांकां इन्क्लूड करूंक शकता. आनी मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर दितले ते रोड मेंटेन करपाक, पुलीस करपाक, हेल्थाक सिस्टम एनकरेज करताले, फायर सगळें करताले जे आज पर्यंत सरकारी आमकां यंत्रणा दिताच. तितून वाड कदाचित करता आसतले. पूण आमकां आज पासून आमी अनुभव केला की सरकारी यंत्रणा ही आमकां खंयसरूच कमी पडना. म्हणजे दितात ते डेप्युटी कलेक्टर आसूं, मामलेदार आसूं, पुलीस डिपार्टमेंट, फायर फोर्स आसूं, आमी तांकां पत्र धाडल्या नंतर आमकां ते सहकार्य करता. पूण हें अशें असल्या कारणान की आमचें म्हाजनी देवस्थान असल्या कारणान हांवें कितें केलें, आमी म्हाजनी मिटींग घेतली. आनी म्हाजनी मिटिंगान कितें आमची कितें सुप्रीम म्हाजनी मिटींग न्ही जनरल बॉडी, तेंच्यांनी कितें म्हटलें सपशेल ताका विरोध केलो. अशें आमकां नाका. जें कितें आमचें आसा पळय न्हू परंपरेन चल्लां तेच भशेन स्टेट लेवल फेस्टिवलाक आमची संमती ना. त्या प्रमाणे आमी प्रेस घेतला आनी मागीर ताका गव्हर्मेंटाक पत्र बरयलां कितें की आमकां स्टेट लेवल फेस्टिवल नाका. म्हणजे आमच्या देवस्थानान आमच्या संस्थेन कोणाचो इंटरफेर आमच्या मानांक पसंत ना हें तात्पर्य सांगता.